Let the beauty of the Lord God, Lord our God, be upon us. देवाची सोबीतकाय जी आसा पळय ती आमचेर सगल्यांचेर आसूं दी. Do you remember where it was? आनी तुमी जाणाव हें केन्ना घडलेलें तें? Some of you girls have got computer heads as fast as computers. आनी तुमचे तकलेन आतां चेडवांच्या फकत कंप्युटर तकल्यो आसा. And some of you have rusted old heads. आनी तुमचे आतां आदले आसा पळय तें सगळें कोलमेला. If I allow my head to rust, it will rust very easily. आनीक म्हजे तकलेक पासून तूं कोलमेवंक दी जाल्यार तें रोखडेंच कोलमेतलें. Don't allow your heads to rust. तुमची बुद्धी आसा पळय त्यो कोलमेवंक दिनाकात. 90, Psalm 90, please. आनीक स्तोत्र 90. Psalm 90, स्तोत्र 90. 16 and 17. 16 आनी 17 वोड. Let your work appear unto your servants, तूं कितें करूंक सोदताय तें तुज्या चाकऱ्यांक and दाखय. your glory unto their children. आनीक ताज्या भुरग्यांक तुजी मोहिमा दाखय. And let the beauty of the Lord our God be upon us. आनीक ताजी सोबीतकाय आमचे सगल्यांचेर And आसूं दी. establish thou the work of our hands upon us. आनी आमचे हातीचे वावराचेर तूं तें सुफोल Yea, कर. the work of our hands establish thou it. होय, आमच्या हातांचे वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. So, my friends, you have the context. आतां तूं सोजमीकाय घेवचे. Moses' song, Moses' prayer. मोजेसाचें हें मागणें जावन आसा. Let the beauty of the Lord God be upon us. देवाची मोहिमा प्रकाश फांकून दी आमचेर सगल्यांचेर. My dear friends, we only know something of this beauty आनीक हे मोहिमेचे प्रकाश आमकां थोडेंच खबर आसा. because human language cannot depict the fullness of the Godhead. कित्याक मनशांक तें अनुभव करूंक जायना देवाचें तिरेकपण कितें पळय तें. Our words only are descriptive of what we do, आमचें उतरां तीं उणी पडटात आनी आमी कोत्ता पळय तितलेंच तें. and some of the works that we see in nature. आनीक देवाचें कितें काम तें आमी आमचे सोर भोंवतणी पळयता But पळय beyond तितलें. that, our words are not really expressive. आनी आमचीं उतरां पळय तीं उणी पडटात देवाचें व्हड तीं कामां But दाखोवंक. when the beauty of Jesus is seen in your life, देवाची मोहिमा तुज्या जिवितांत दिसता तेन्ना there is something so wonderful and attractive. आनीक तें एकदम सोबीत आनी दुसऱ्यांक आकर्शीत कोत्ता. You know, one young man by the name of Charles Finney, चार्ल्स फिनी म्हणटा पळय तो एक तरणाटो. he was studying law. तो लॉ शिकतालो. I don't know if there are any law students here हांव नको हांगासर. and lawyers. आनीक कोण लॉ शिकतात पळय आदवोगाद आसात काय. Oh, how I wish you would invite all the judges and magistrates, आनीक तूं ते जज आनी सगल्यांक तूं हांगा आपोवंक जाय आसलें. because one of these days they will have to stand before the judge of the whole earth. कित्याक तो नीत कोत्ता पळय ह्या संवसार ताच्या मुखार तांकां एक दीस उबें रावचें पडटलें. And I do not know how they are going to fare. आनी थिंगासोर तांचें कितें हिशोब तें हांव नको. So invite all the lawyers and judges that you know. आनीक सगळे advocat आनी जज आसा तांकां आपयात. Let them pay attention to their heart and conscience आनी तांचे काळीज आनी कुशांचेर तांचे नजर मारून दी. and prepare to meet the judge of the whole earth. आनीक ह्या आख्ख्या संवसाराची नीत कोत्ता पळय ताच्या मुखार ताका तयार करून Now, दी. Finney was preparing himself to be a lawyer. आनी चार्ल्स फिनी आपल्याक तो advocate जावपाक तयार कोत्तालो. And in the course of his law studies, आनीक तो शिकता आसतना he came across Moses, the law, and the Bible. आनीक तो मोजेसाचे कायदे आनी नेमा प्रमाणे ताणें तें वाचलें. Well,
he said, let me read what the Bible says. आनी त्या पासत ताणें तें पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा तें वाचूंक लागलो. And when he began to read the word of God, आनी देवाचें उतर तो वाचूंक लागलो तेन्ना he began to see a picture of his own sinful heart. आनी ताजें एक चित्र आयलें आपणाचें काळीज कितलें पातकी पळय तें. And one day, he could not attend to his law practice. आनी एका दिसा तो कितें आदवोगादाचें कामां थिंगा तो पावंक ना. So he closed his books ताणें सगळे बुक्स बंद केले and walked out of the town. आनी तितूंतल्यान तो भायर सरोन गेलो There was a wood there, a forest, आनी एक रानांत तो गेलो and there आनी he थंयसून was first ashamed to kneel down. तो दिमी मोडपाक लॉजेतालो Then suddenly he became aware, आनी ताका म्हाका चोपाक अशें दिसलें how can I be ashamed to kneel before the God of the whole world? कित्याक म्हाका लॉस दिसता दिमी मोडपाक की हो देवा मुखार ह्या संवसार तो देंवतो. He saw the absurdity of his pride, आनी ताणें पयलें कितलें गर्व आसा म्हाजे भितर, absurdity of his pride, कितलें पळय गर्व आसा म्हजे भितर. and he said, आनी ताणें अशें म्हणलें I will not rise from my knees till God speaks to me. आनी हांव म्हजे दिमयेर सावन उठचो ना ते मेरेन जेन्ना देव म्हाजी उलयना And तेन्ना there मेरेन. he poured out his heart. आनी थंयसर आपणाचें काळीज तो ओतयता. And you know, the sun was going down the horizon, going down to the horizon आनी थंयसर वत by the time he finished. आनी दीस तो सकाळ देंवतालो तेन्ना तो मागणें काबार करीत जायसो. So he came back to his office, law office, आनी आदवोगाद शिंकतालो पळय ते ऑफिसान परतून येता. and when one of his seniors came, आनी एक वर तो सिनियर थंयसर आयलो he said he was not conducting any business that day. आनी ताणें म्हणलें तुवें कांय कसलेंच बिजनस करूंक ना आयज. He was attending to higher business. ताणें म्हणलें हांव एक व्हडत्या बिजनसाक आयज आसलो. So what did he do? तर तुवें कितें केलें? You know, bitterly cold, northeast of America. आनीक सारकी थोणाय आसा त्या अमेरिकेच्या भागांत. And he set the fire, the hearth, in the fireplace going. आनीक थिंगासर उजो पेटोवपाची एक आसा पळय दोकटोक ताणें केलो. And suddenly the Lord Jesus met him. आनीक देवाची जेजूची भेट जाली ताका. And he fell on his face. आनी तो आपल्याच्या तोंडान आड पडलो. And the Lord brought his peace into his heart. आनी ताज्या काळजान एक व्हडती शांती ताका मेळ्ळी. And such power surged through him आनी एक व्हडती शक्ती ताजे भितर ताका अनुभवलो. till he cried out, तो रडोंक लागलो. Oh, I cannot bear more of this power. आनी ताणें म्हणलें ही शक्ती चड आसा म्हाज्यान ती सोसूंक जायना. So he became a new man that day, आनी त्या दिसा तो एक नवो मनीस जालो. forgiven by the Lord. बापान ताका Then बक्षिलो. he said, let me walk out in the street. आतां तो भायर रस्त्याचेर गेलो तेन्ना And everybody whom he spoke to on the street, आनी जे कोण मनशांक तो मेवता तेंची उलयतालो they were stricken about their own sins and conscience. आनी तांकां तांचेच पातक आनी कुशेंच तांकां तोपोंक लागलें. And came under the conviction of sin. आनी तांकां पातक ते वळखोंक लागले. And he became a great power for the Lord Jesus Christ. आनी जेजू क्रिस्ता पासून तो एक व्हडती पदवी जालो. One day, Finney went to visit a mill. आनी एक फिणी एक दीस एका कारखान्यांत गेलो. And when he went into the mill, आनी कारखान्यान गेल्या उपरांत some of those girls who were working at the looms, आनीक थंयसर काम करताले पळय तीं चेडवां they, girls giggle. They giggle for nothing. आनी तीं चेडवां बेश्टेन आसता थिंगासर कांय नासलें. Whether they saw his beard and giggled. आनी ताजें हाड पळोवन तीं हांसोंक लागलीं.
I don't know. हांव नोको But पूण in response to that, ताका ताणें असो जबाब दिलो Finney looked at them आनी फेणीन तांकां पळयलें with great compassion. खाकळूतीन ताणें पळयलें Soon they put their heads down, तांचे दोळे ताणें सकला and the tears began to flow. आनी मान सकला पावून ती रडोंक लागली And they said, "We are sinners. आनी ताणें म्हणलें आमी पातकी We need forgiveness." आमकां बक्षणाची गरज And this movement and consciousness of God gripped the whole mill. आनीक हें थिंगासो देवाचें आजीरपण आसा म्हणून आख्ख्या त्या कारखान्यांत एक जालें And the owner of the mill came in, आनीक तो कारखान्याचो तो मालीक आयलो and he saw all his workers repenting in tears. आनी ताणें पयलें तो हे सगळे कामदार हिंगा रडटात आनी मन बदललेलें He आसा said, "Stop the mill. ताणें म्हणलें हो कारखानो बंद करात Attend to your souls first." आनी तुमच्या आत्म्याचेर पयलें नदर मारात And what happened? उपरांत कितें You घडलें know, there was no place in that factory for a meeting. आनी कारखान्यांत थिंगा सुवात नासलेली एके मिटिंगेक But they had the mule house where the horses and the mule which carry the goods were. आनीक गोडे दवरता पळय ती एक सुवात आसलेली थिंगासोर ते गेले So they drove they pushed the mules out, आनीक ते सगळे गोड्यांक तितूंतल्यान भायर and काडले the whole factory gathered there. आनी सगळे लोक त्या सुवातेर येयले There God met with them, आनी देवाची भेट थिंगात आली तांकां and all of them were transformed. Their hearts were changed. आनी सगल्यांचे भितर एक बदल जालो तांची काळजां That's बदलली called revival. आनी ताका म्हणटा जागृती When God comes down, देव सगळा देंवन येता तेन्ना what? Did he first preach to them? No. पयलीं ताणें ताका शर्माव दिल्लो काय ना He went there to visit the mill. आनीक तो तांकां फकत मेळोंक गेल्लो And all he did was look with compassion. आनी काकलुतीचे नदरेन ताणें तांकां पळयलें I don't know how you look. हांव नोको तुमी कशें पळयतात I am sorry at the way some of you can't even look graciously. म्हाका दूख भोगता थोड्या जाणां पासून ते चुचुऱ्याचे नदर तुमचेर ना I think that's an old Indian habit to scowl. आनीक एक इंडियेची एक संवय जावन आसा दुसऱ्यांक पळोवंक Scowl वायटान is to disfigure your face. आनीक तुजें तोंड वांकडें करून Look पळयता like a bulldog. तूं एक सारको सुणें कशें तूं तांकां पळयता You know? But when the beauty of Jesus comes into you, जेन्ना देवाची मोहिमा तुजेर परखोड जाता there will be blessing round you. तुजे सोरभोंवतणी आशिर्वाद आसतो So I wanted to talk to you once again about this same matter and what it leads up to. आनी हांव तुमकां तेंच सांगूंक सोदता हें तुमचेर कितें जातलें आनी ताजो परिणाम मागीर कितें जाता पळय तो What is the use of fading beauty? आनीक जे फाल्यां काबार जाता तसली सोबीतकाय कितें Today फायद्याची beautiful आयज तुमी सोबीत दिसता and tomorrow ugly. आनी फाल्यां तुमी सोबीत आसची नान Outwardly beautiful, भायल्यान तुमी सोबीत but पूण inwardly ugly. भितरल्यान सोबीत नान You know, I heard of a girl, आनी एका चेडवा विशीं हांवें आयकलें she got married तें काजार जाल्या उपरांत and she went to her husband, आनी ताच्या घोवाच्या घरांत गेल्या उपरांत marriage night, आनीक ते रातीक and he said, ताणें म्हटलें "First let us play a game of cards." आमी आतां कार्दांचो फेव खेळुया Nice beginning for any marriage. एक न्हे काजारी जिवितान बरी सुरवात न्हय You know, when I got a pack of cards, जेन्ना म्हाका तें कार्डाचें पॅकेट मेळलें तेन्ना you know what my father did? म्हज्या बापायन कितें केलें तुमी जाणा He said, "What is that?" तेणें म्हणलें हें कितें I said, "I've got a pack of cards." हांवें म्हणलें म्हाका हें पाकीट कार्डांचें मेळलां Cards are only for lazy fellows. कार्ड फकत ते आवशे लोकांकूच So he took that cards. I don't know what happened. आनी ताणें तें कार्ड घेतलें To this day, I don't know how to play cards.
I can play a lot of games. आनी ते कार्ड कितें केलें ते हांव नोको आयज पासून हांव कार्डां खेळोंक नोको म्हाका दुसरो खेळोंक जाता Yes. वय My father saw people wasting their time with cards. वय म्हज्या बापायन पयले जायते लोक वो कार्डां खेळोन टायम And he बिगाडता saved his son. आनी ताणें ताच्या पुताक साल्वार केलो तातूंतल्यान However, आतां तें I सोडात know that some of you assistants in the government offices, you go to the club and play cards. हांव जाणा तुमी ते आतां गव्हर्मेंट ऑफिसर आसता तुमी दुसरे कोणे वयतात आनी कार्डांनी फेवता And I don't know what else. आनी हांव नको आनी कितें कोत्तात ते Drink beer. बियर तुमी पियेता And what else? आनी कितें And visit harlot. आनीक ते नायकिनीक वचोन मेवतात I don't know what else. आनी हांव कितें तें नको Go at midnight and ask your wife, isn't the food ready? मध्य रातीन वयता आनी ताका विचारता जेवण खंय आसा काय Oh, this pepper water is cold. हिंगासर उदक दवरला पळय तें सारकें थंड जालेलें आसा You need to be beaten. तुका आतां मार जाव I don't know how beautiful you are in your house. हांव नको तूं कितलो सोबीत आसाय तुज्या त्या घरान There are a lot of ugly people. जायते बरे ना पळय ते लोक आसा Outwardly, they appear so beautiful. भायल्यान ते एकदम सोबीत दिसता But पूण they are not beautiful at all. पूण ती खरेपणी सोबीत ना Do you know who will desire your beauty? आनी तुमी जाणान तुमकां तसली सोबीतकाय कोणाक If you आवडटले turn to the 45th chapter आनीक 40 आनी 5 आमी हांवेसर पळोवया of Psalms, आनीक स्तोत्र 11th verse, आनी 11वी वोड so shall the king greatly desire your beauty. आनी राजा पासून तुजे लागीं सोबीतकाय आसा पळय तो आवडटलो पळयात Hearken, O daughter, आयक म्हजे दुवे consider and incline your ear. आनी तुजे कान दिवन तूं आतां आयक Forget also your own people and your father's house. आनी तुजेर आनी तुज्या बापायचे घराचेर तूं So मार shall the king greatly desire your beauty. आनी तो राजा तुजे सोबीतकायक तो What बुलतलो does it say here? हांगासर कितें म्हणटा Forget your own people and your father's house. तुजे बापायचे आनी तुज्या लोकांचे ते सगळें विसरोन दी I notice हांवें पळयला people will put their caste names. लोक आपले जातीचे नांव घालता Now I was telling the people in northeast India, आनी नॉर्थ इस्ट इंडियेक हांव तांच्या लोकांक अशें म्हणटालो in Manipur, मणिपुरान Mizoram, मिझोरामांत listen, आयकात you have no right to put your tribal name on your church board. तुज्या त्या जातीचे नांव थिंगा चर्चीचे बोर्डार घालपाचे तुका कसलोच अधिकार ना You know, they are very zealous about their tribes and they like to kill the other tribe. आनीक तांचे जात आसा पळय तांकां ते एकदम आवडटा दुसऱ्या जातीच्या लोकांक ते जिवेशी मारूंक सोदतात That is their history. तोजलो तांचो इतिहास And unfortunately, they have not been told that that kind of thing cannot continue after they say they are Christians. आनीक जायते पावटी अशें घडलें आसा की तांकां कोणें सांगोंक ना क्रिस्तांव जाल्या उपरांत तसलो इतिहास आनी मुखार चलचो ना How terrible. आनी कितलें दुखेस्त And तें I suppose nobody told you that your caste can never be reconciled to Christ. आनी तुमकां पासून कोणें सांगोंक ना तुमची जात आसा पळय ती देवा बरोबर कशी एक करूंक जाता ती Whoever called you a Christian. आनी नको तुमकां कोणें क्रिस्तांव म्हणल्यार तुमी आजून पासून ते जातीन आसात You may have 10,000 baptisms, तुमी 10,000 पावटी बाप्तिस्म घेत जाल्यारूय but पूण you and your old caste तूं आनी तुजी आदली जात पात घेवन and all its antecedents आनी ते सगळें can घेवन never be reconciled to Christ. आनी क्रिस्ताचे बरोबर एक तुमचो In जावचो ना Christ, क्रिस्तान भितर येवंक you जावचें ना are a new creation. तूं क्रिस्तान येयल्या जाल्यार तूं एक नवी रचना All जाल्या things have passed away. आदलें सगळें गेलें Behold, all things have become new. पळय आतां सगळें नवें जालां My dear people, म्हज्या लोकांनो all things. सगळें नवें जालां Daughter, दुवे forget your father's house आनी तुज्या आदले बापायचें सगळें विसरोन दी
and forget your people. आनी तुज्या लोकांकूय तूं सगळें See, विसर. we are not prepared to do that. पळय आमी तयार नान तें करूंक. You know, तुमी जाणा there's a lot of trouble in families. जायते त्रास आसता फामिलीन. You all know the old story. तुमी जाणा त्यो सगल्यो आदल्यो काणयो. Well, what girl, what happened? एका चेडवाक थिंगासर कितें घडलें. See, he beat me ताका बोरोस मारलो and I ran away. आनी ताका लागून हांव थिंगासरल्यान धांवून गेलें. Where did you run, girl? तूं खंय वयतलोय. Oh, to my mother's house, म्हज्या आवयच्या घरा. father's house. म्हज्या आवयच्या घरा हांव धांवून वयतलें. So, जाल्यार you take all the trouble to that house. तूं सगळे त्रास आसा पळय तूं थिंगा वता. What a terrible state. आनी कितलें हें सारकें भिरांकूल जाल्लें आसा. Forget your father's house. बापाचें सगळें विसरोन दी. Build your house. तुजें आतां नवें घर बांद. You promised at the marriage तुवें बासावणी दिलाय काजार जाता आसतना. that in sickness and in health, poverty and in wealth, दुवेंसान आनी भलायकीन आनी गरीबकायेन आनी गिरेस्तकायेन for good or evil, आनी बरें जावं ओ वायट जावं you will be faithful to that animal whom you married. आनीक त्या जनावरांची तूं काजार जाल्यार तूं ताका विश्वासी रावतलोय. You should have thought about that before marriage. तुवें तें काजार जावच्या आदीं चिंतूंक जाय That आसलें. animal smelt the money in your father's pocket. त्या जनावरान तुज्या बापायच्या बॉल्सान कितले पयशे ते ताणें And पळयले. came running forward and said, I will marry your daughter. आनी तो धांवन आयलो आनी ताका लागून ताणें म्हणलें काय And तुवें now दुवे that कोडें. animal can only bite and claw. आनी तो आतां जनवर फकत घास मारता आनी नाक्षो काडटा. My dear friend, that is म्हज्या the इश्टानो. state of our marriage. आनी असलें जालां आमचे Why? काजारी दुविधा. कित्याक The Lord will greatly desire your beauty. कित्याक देव ताजे The मोहिमा King तुजेर will घालूंक सोदता. desire your beauty. आनीक तो राजा पासून beauty. तुजे मोहिमा पळोवंक सोदतलो. No beauty सोबीतपण ना. in our family. आमच्या फामिलीन जाय ते कारण How सोबीतपण नाच. आनी कितलें हें No भिरांकूल. beauty. आनी No सोबीत beauty काय in ना. the office. ऑफिसान पण सोबीत काय ना. Everybody trying to undercut the other. दुसऱ्याक कातरूंक सोदता. Everybody saying, oh, this fellow is not letting the bribe money trickle down to me. सगळे म्हणटा पळय ते रिश्वताचे पयशे म्हाजे लागीं येवंक तो Ugly दिना. atmosphere in the office. आनी ऑफिसान And बसून when you come सारकी home, परिस्थिती ना. आनी जेन्ना तूं Ugly घरा येता तेन्ना atmosphere in the house. घरान पासून तेच भाशेन Alright. मेळेपण. When you go to बरें the आसा. church, आनी जेन्ना तूं सोबेंत वयता तेन्ना what kind of atmosphere? थिंगा कसलें वातावरण There आसा. shouldn't be competition there. थिंगा एका There म्हणजे shouldn't be कॉम्पिटिशन evil करता. speaking there. आनी वायट There थिंगा shouldn't उलोवपाक be सोदता. blaming the pastor or somebody there. आनी एकामेकाक बोगलान पास्तरांचेर घालता तसलें आसोप काडना. There should not be a kind of race to be an important person there. आनी एक दाव थिंगासोर हांव मुखेल म्हणून तसली दाव थिंगा आसची न्हय. Everywhere we go, we take ugliness with us. आनी सगल्याक आमी वयता पळय थिंगासोर एक मेळेपण आमी घेवन my वयता. friends, म्हज्या Indian इश्टान तुमी boys जाणा. and girls who go abroad, आनीक इंडियेचे चेडे आनी चेडवांची some बायले of गांवान them वयता पळय work ती very hard. थोडी जाणां एकदम वावर But कोत्तात. Some of them, पूण you can't write their history. आनी तांचे इतिहास बरे जाल्यार तेमकां बरोवंक लॉस दिसतली. Misery. सारके दुखेस्त. One young man said to me in Europe, wrote to me, एका तरणाट्यान म्हाका युरोपान all the अशें sins ताणें of बरयलें. Europe have come into me. सगळे युरोपाचे पातक म्हाजे भितर Yes. येयल्ले आसा. Our business Oi. is to collect the garbage in America, England, Japan and Australia.
आनी आमचे बिझनेसान आसा जपान ऑस्ट्रेलिया इंग्लंडाचे सगळो मेव and तो भितर become a ओडपाचो great dump. आनी आमी एक Garbage व्हडलें dump. कचरो धोबो जाला आनी कचऱ्याचो धोबो जाल्लो आसा It is so sad. हें एकदम Can't take दुखेस्त the beauty of Jesus with you. आनी जेजूची सोबीतकाय My तुवें dear व्हरोंक people, जायना काय The म्हज्या beauty लोकांनो which Jesus gives you is not superficial beauty. आनी जेजू जी सोबीतकाय दिता पळय ते भायल्यान So, दिसता पळय my तितलेंच dear न्हय friend, म्हज्या इश्टानो how beautiful is our Savior, कितलो सोबीत आमचो तो who सोडवंडा died for my sins and your sins, जो तुज्या आनी म्हज्या पातकां to पासत give us मेलो this enduring freedom and beauty. आनीक काबार जायना पळय तसलें Let us सुटका pray. आनीक सोबीतकाय दिवंक सोदता आमी मागणें Let us करुया pray. आमी Let मागणें us tell करुया God, देवाक Oh आमी God, म्हणया I देवा need म्हज्या this beauty. म्हाका ही I सोबीतकाय have जाय destroyed whatever little beauty you put in me. तुवें म्हजे भितर कितें सोबीतकाय घातली ती हांवें सगळी And you want विबाडली to give me a beauty which is greater than the glorious adornments of Solomon. आनीक तूं म्हाका जी सोबीतकाय दिवंक सोदता पळय ते सोलोमोन पासून That नेसोंक ना is तितलें your बरें दिवंक सोदताय intention. आनी ही तुजे आवडी जावन Lord आसा Jesus, सोमिया touch me. जेजू touch म्हाका me. हात लाय Give me म्हाका हात that लाय beauty. म्हाका ती सोबीतकाय Cleanse दी me from my sin. म्हज्या पातकांतल्यान म्हाका Oh, नितोळ loving कोर Father, मोगाच्या let that बापा be established in these lives. आनी हें सगलें ह्या लोकांच्या The जिवितांत तूं monster पुरें of कोर slavery, आनीक the पातकाच्या तो monster of the गुलाम flesh. आनीक जिगाण तो ह्या कुडीचो We सोमिया put it in the coffin with all the emblems of slavery. आनी आमी त्या काशावान घालतात ते गुलामपणाचे ते चिको लावन आमी ते Buried at the पुरताव cross. आमी ते घेवन खुर्साशी Oh, पुरताव loving Savior, मोगाच्या hear सोडवोंडारा our prayer आमची and मागणी bless आय these dear people. आनी लोकांचेर तुजो In आशिर्वाद Jesus' घाल holy name. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव मागतां आमेन